पावसाच्या ताळ्यान भूमधुर नादान गीत गाऊया सर्गी ओढा आनंदान लागी सर्या मोगान पैस करून रोदान धन्या देवाक आमच्या करया वंदन सोम्याचे नाव हरसिया गावान गाव गाजोया महिमा ताची नावाड्या काळजाता वर्णिया सोम्याचे नाव हरसिया गावान गाव गाजोया महिमा ताची नावाड्या काळजाता वर्णिया सृष्टी वडवीक वर्णित ओवडू सहा सुकणे ताचे महिमा गायतात ओ उल्हासान संतारा वाकडता त्याच्या उजवाडान सूर्योदयो वंदन करतात ओडो माळ्या सोम्याचे नाव हरसिया गावागाव गाजोया महिमा ताची नावाड्या काळजाता वर्णिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भवान आणि बहिणीनो आयच्या दिसा पवित्र सभा देवाचो पूत मनीस जावपाची विजबी हाडुल्ली दाबाची परब संभ्रमता देवान मेस्सियाक बसयल्लो आणि जुदेव व्हड अत्रेगान या मेस्सियाची वाट पळोवन आसले तो केदाळा येता म्हणून तांकां स्पश्ट केल्लें दानियेल प्रवाद्यान वय रोमा घरांच्या त्या आडळत्या वेळारच हो मेस्सिया येतलो म्हणून ताणें सांगिल्लें आनी त्या देखून जुदेवान वो अत्रेग सोडतलो वाडोवन आसलो आनी देवान ह्याच अत्रेगान तांकां दवरलो ना बदलाक जी कितें बसवणी ताणें केली ती एक सामान्य रितीन लिप्ते रितीन म्हळ्यार बरी ती ताणें जारी केली वय देवाच्या दुताक त्या अंकार मुरये कुशी धाडचे मुखांतर आनी बरी खबर दिवचे मुखांतर हे बरे खबरे खातीर जे खबरे मुखांतर आमकां हो मेस्सिया सोडवणदार मेळ्ळा ते बरे बरे खबरे खातीर देवाक आज आमी अर्गां दिता आसतना ह्या बरे खबरेचे दूत जावन आमी सदांच जियोंक ह्या जेजूक आमचो सोडवणदार मेस्सिया म्हणून आमी स्विकार करूंक आनी ताणें दाखयलेले ते वाटेन समकोन ताणें दिल्ली ती सोडवून आमी आमची कण घेवंक देव आमकां सदांच आधार दिवं दी कृपा दिवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया सांगाता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो सांत आंतोनीचे विनवणेचो आधार घेवन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना सोवे सर आमच्यो गरजो सर आमचे कश्ट सर आमचे इरादे त्या देवा बापाक भेटोवन दिवया आनी ताची ससाय आमकां सदांच आसच्याक आमी मागया हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण ओळखून घेवया
सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव खुवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं आमेन सुमिया काकूळट सुमिया काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सुमिया काकूळट सुमिया काकूळट महिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमियान देवा देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूळट कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देव बापाचे महिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा ससनांच्या बापा तूं भोव व्हरतो आनी तुका आटापोवंक कोणूच सकना तरी तुजो ससनेक शब्द हांव कार्मरियेच्या कुसव्यांत मनीस जावचो म्हूण तुवें येवजिल्लें तो आमचो सोडवणदार करो देव आनी करो मनीस म्हूण आमी तिरबावर्तान सतमनता जसो तो आमच्या मनशा सायबाचो भागीदार जालो तशें सगळ्या मनशांक तुज्या दैवीक सायबाची भागीदारां जावंक पावय म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनांच्या ससना इसाइया प्रवाद्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्परान आहाजा कडेन उलोवन म्हळें तुज्या सर्वेस्परा लागीं एक खुणा माग ती पाताळांतल्या गुणायेंतली वा उंच सर्गावेली जावं पूण आहाजान जाप दिली हांव मागचो ना हांव सर्वेस्पराची परिक्षा करचो ना तेन्ना इसाइयान म्हळें दाविदाच्या घराण्याच्यानो चीत दिवन आयका तुमी मनशांक सतायली ते तुमकां पावले ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात
देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली. सांगाता मेळून येवजण करा पूण ती व्यर्थ जातली. निर्णय घेया पूण तो सिद्ध जावचो ना, कित्याक देव आमचे सोबे आसा. देवाचे उतार हे. तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. यज्ञ आनी बेठवण्यो तुका नाकासली. होम आनी दोष परिहार बलिदाना तुवें मागूंक ना. पूण तुझ्या उतरा मुझे कान तुवें उक्ते केले. तेदवा आपले हांव येता म्हणले हांवें. आपले तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. शास्त्रा ग्रंथाच्या कवल्या मुझे विशीं सांगलेले आसा. देवा म्हज्या तुझी खुशी करूं म्हाका संतोष. तुझी धर्मशास्त्र म्हज्या अंतस्करणांत रोंबोन आसा. तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. तुझी सडवणची बरी खबर वटले सभेत हांवें परगट केल्या. म्हजें तोंड आनीक हांव धांपून दवरसना. हे तूं बरें जाणा सर्वेस पोरा. आपले तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. तुझी सडवणीची बरी खबर म्हज्या काळजांत हांवें गुप्ती दवरूंक ना. तुझ्या विश्वासीपणाचो आनी सडवणेचो हांवें सदांच प्रसार केला. तुझ्या निरंतर मोगा आनी मायपासा विशीं वटले सभेत उसारी नासता हांव रावूंक ना. आपले तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. आपले तुझी खुशी करूं हावेता सर्वेस पोरा. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, बैलाच्या आनी बोकड्याच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना. ह्या पासतच आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हणलें, बलिदाना आनी अर्पणांत तुका नाका जाली, पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली.
होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मानवली नात. तवळ हांवें म्हणलें, पळय हांव आयलां. पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयेन बरोवन आसले बरी, देवा तुजी कशी करूंक हांव आयलां. पयले तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो व दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली व तुका ती मानवली नात. उपरांत तो म्हणटा, तुजी खुशी करूंक हांव आयलां. तशें म्हणल्यार तो पयल्याचे आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरी एक स्थापीत करता. हेच खुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मरिफात आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तो शब्द मुनीस जालो आनी आमचे मोदे जियेलो आनी ताची महिमा आमी देखली. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलयाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक औंकवारेसरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्यांच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते औंकवारीचें नांव मुरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नमान, देवाचे कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मुरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तोवळ देवदूतान तिका म्हणलें, भिये नाका मुरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नतचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्यासन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मुरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक भगेवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपल्या म्हातारे प्रायर एक पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांसडे म्हूण लेखलेक तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाद जावचें कसलेंच ना. तेदवा मुरयेन म्हणलें, पळय, हांव सर्वेस्पराचे साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं. तितल्यार देवदूत तिजे सरशिल्लो गेलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता.
क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या दिसा आमी देवाचो पूत मनीस जावपाची विजबी हाडलेली धाबाची परब संभ्रमता. ह्या मुखांतर येदोळस प्रास्तावीक उतरांनी हांवें सांगलें, देव ताचे बसावणी जारी करता. कसली बसावणी ही, कित्या खातीर ही बसावणी? हे बसवण्याचे मूळ मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो उत्पत्ती पुस्तकांतच आसा. उत्पत्ती पुस्तकांतच ही बसवणी केल्ली आसा. आमी पळयता आदाम आनी येव पाता करतात. ती पाता करतात सैतानाच्या हिकमत्याक लागून. सैतान तांकां फसयता आनी अशें ती पाताक आदारतात. हे पाताक येवंक कारण जाल्ल्या त्या सर्पाक या त्या सैतानाक शिक्षा लायता आसतना देव कितें म्हणटा की म्हळ्यार, हांव तुजे संतते मदें आनी येवेच्या संतते मदें दुस्मानकाय हांव उपजयतलो आनी जो कोण तिजे संततेंतावन येता त्या अर्थार देव सांगता, तो तुझे मस्तक चंचयतलो. जो येता, जो ते संततेंतावन येता तो. अशें मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, एका दिसा एकलो येतलो आनी त्या सैतानाचो संहार करतलो. त्या सैतानाक ताचो जागो तो दाखयतलो. पातकाक कारण जाल्लेल्या त्या सैतानाक तो सत्यानाश करतलो म्हणून तो ही भास तोवळूच दिता. ही भास तोवळ तोवळ देवान विविध संदर्भांनी परत उसारलेली आसा. आमी पळयता परत आमी उपरांतल्या पुस्तकाक आयला जाल्यार निर्गमन पुस्तकांत थंयसर मोइशेस हो प्रभात करता. तो म्हणटा, म्हजे सारको एकलो प्रभात देव तुमकां दितलो, उपजयतलो. म्हजे सारको एक प्रभाती देव तुमकां उपजयतलो या दितलो. ताचे उपरांत आमी पळयता, जर त्या दाविदा विशांत आमी चिंताव जाल्यार नवो दावीद आपणाक दितलो म्हणून थंयसर बसवणी ताणें केल्ली आसा. वय जेस्सेच्या मुळाक एक कोंबरो फुटतलो. जेस्सेच्या मुळाक एक कोंबरो फुटतलो म्हणून परत ती बसवणी थंयसर देवान दिल्ली आसा. आनी आमी पळयता परत दानियेलाच्या पुस्तकाक आमी आयल्या जाल्यार थंयसर आमी पळयता 4 राजा विशांत सांगलेलें आसा. आनी तो थंयसर म्हणटा, ते 4 राजा नास जावन वेतेली. आनी ताच्या उपरांत थंयसर एकलो येतलो. वय तो येतलो अंत नातलोलो, अनादी काळात हांव नासलोलो. तो येतलो देवाचे राज हाण तो येतलो. देवाचे राज घेवच्याक तो येतलो आनी नास जायनातलेले तें राज घेवंक तो येतलो. अशें मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्यो बसवण्यो एक पुटी देवान
केल्ल्यो त्यो परत परत मनशाक ताणें उगडाप्यो केल्यो, ताचो उगडास हाडलो, लोकांन धैर्य साडिनासतना रावच्याक, बरवस साडिनासतना रावच्याक आनी ह्या बसवण्याचेर विश्वास दवरून तांणी आयती रावच्याक, मेस्सयाक राखून रावच्याक. आनी आमी पळयता मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हो अत्रेग थंयसर आसलो आनी ह्याच अत्रेगान आसलेल्या ह्या वेळार देव कितें करता, तोच अत्रेग काण घेवन कुरपेन जियेल्ल्या त्या अत्रेगा वरवीं आमी म्हणयत ती मुरी कुरपेन जियेल्ली, राखोन आसली आनी तिका वचोन दुता मुखांतर देव एक बरी खबर दिता. आनी बसवणी जारी जावचो वेळ आयला, बसवणी जारी जावचो वेळ आयला. तुवें ह्या देवाच्या त्या योजनांक कल्तीमान घालूंक आसा, तुवें वय म्हणून सांगूंक आसा. आनी मुरी कितें करता, मुरी सुरवेर इल्ली भियेता, तिका कळना, तिका समजना. ताचे उपरांत एक कोणा सयत देवदूत तिका दिता आनी जेन्ना एलिझाबेथ थंय तिच्या उतर प्रायर कितें घडलां तें समजून हें देवाचेंच काम, देवाच्या कामाक हांवें फाटीं पडोवंक नजो, फाटीं नदर घालूंक नजो म्हणून तेजी संमती दिता आसतना वय ह्या संवसाराक तो सोडवोनदार मुरयेच्या कुसव्यांत तो मनीस जावन थंयसर उपजाता. वय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हिस्स परब आज आमी आचरण करता आनी थंयसर आमी पळयता जेन्ना देवदूत त्या मुरयेक म्हणटा तो गर्भस्थ जातली आनी ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. हें जेजू म्हणलें नांव आमकां कळीत आसा. जेजू एका रितीन एक नांव, ताच्या उपरांत आनी एका रितीन तो कित्याक आयला थंय ह्या नांवा मुखांतर आमकां कळीत जाता. जेजू म्हणल्या नांवाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार हांव बचाव करूंक आयलां, हांव सोडवून दिवंक आयलां. त्या पथकाच्या पासांतावन, त्या पथकाच्या त्या मुळांतावन त्या मनशाक सुटोवंक हांव आयलां. आनी अशें मोगाळ भावान आनी भयणीनो, ह्या सोडवोनदारा मुखांतर, ह्या जेजू मुखांतर, वेजबीत दिवच्या मुखांतर जी कितें देवान बसवणी केल्ली ती जारी जाली. आनी अशें आमचो देव ताच्या बसवण्यांक विश्वास रावचो देव म्हणून हांगासर रुजू जालें. तर मोगाळ भावान आनी भयणीनो, हे बरे खबरेक आमी कशें स्पंदन करचें. वय आमी पळयता आमकां देख आसा मुरयेची. मुरयेन कशी बरे खबरेक स्पंदन केलें. आमी पळयता ही बरी खबर देवातावन आयलेली म्हणून तिका कळतच ती तिच्या विशांत चिंतिना. तिका करार जालां त्या विशांत ती चिंतिना. तिच्या काजारी जिण्या विशांत ती चिंतिना. बदलाक म्हजे जिणयेंत देवाचें एक योजन आसा. त्या देखून म्हजी सगळी येवजण्यो हांवें बगलेक दवरूंक आसात आनी म्हाकाच देवाच्या ह्या बरे खबरेक हांवें समर्पूंक आसा. ही जावन आसा मुरयेन दिल्ली जाप. आमचेंय समर्पण मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी करूंक आसा देवाक. देवातान आयिल्ल्या बरे खबरेक, देवातान आयिल्ल्या त्या बरे शिकवणेक जेन्ना आमी आमचें समर्पण करता तेन्ना मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, कशें मुरयेक वांटोवन देवान कुडी आत्म्या सर्गाक वेलेगी, तशेंच आमकांय ह्या पथकातान वांटोवन त्या सर्गीच्या राजांत आमी वसाशें देव करतलो. दुसऱ्यान मुरयेन कितें केलें आमी पळयता. मुरयेन पाताक आदारलेलें ना.
तिच्या कुसव्यांत जेजूक घेतलेल्या तिणें तिचें जिवीत पातकाविणें सांबाळलें. बरे खबरेक मुरयेन दिल्ली प्रतिक्रिया ही आमच्याय सालते जिणेंत मगाळ भावानो आनी भयणीनो बरे खबरेक प्रतिक्रिया हीच ती आमकां खबर तवळ तवळ जेजूनच दिल्ली आसा. पातकी जिणी बदलला, बरी खबर सत्मना, बरी खबर सत्मना, बरी खबर सत्मनून ताका प्रतिक्रिया दिवंक सोदतो तो ताच्या पाताक मुरये बरी पयस दवरता. कोण ताच्या जिणेंतले पाताक पयस दवरता तो देवाक लागीं जाता. मुरयेन तिच्या पाताक पयस दवरून जेजूक लागीं जावन देवाक लागीं जावन ती जियेली. आमच्याय सालते जिणेंत मगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या पातकाक पाट करून सदांच देवाक लागीं सरूंक आमी फुडें सरया. हे दिशेन हें फेस्त असली प्रतिक्रिया ह्या बरे खबरेक दिवंक आमकां आपयता आसतना मुरयेची देख घेवन ही प्रतिक्रिया दिवन त्या बरे खबरेक स्विकार केल्ली आनी त्या बरे खबरे प्रकार जियोवची, त्या बरे खबरेक सहकार दिवची व्यक्ती जावन मनशां जावन आमकां जियोवंक ही आमी संभ्रमची परब आमकां गरज आसची कृपेची आशिर्वादां सर्गेन तावन दिवंक दी म्हणून आमी एका काळजान आनी एका मनान प्रार्थना करया. सोमेस्त आमी उबे रावया, बावर्ताची उसारणी करया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक जो पवित्र आत्म्यावरीं गरबे सांबावलो, औंकवार मुरयेतावन जल्मालो, पोंस पिलात काल ताणें कस असले ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निके पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो परतून जिवन जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांचे मनसुबे करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे बगसाणें, कुडींचें जिवनपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. देव ताच्या बसवण्याक विश्वासी सदांच आमचे कुमकेक धांवन येवचो आमचो देव तो. ह्या बाबर्तान आमची मागणी आतां ताचे समोर दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक इस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मिकाक राख आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी स्वता नितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक भ्रश्टाचार, अनित, अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांचे जिणी ओगळनाशे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांचे जिणी रोपीत करून सरींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचे तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां, तांची खण बेदाराय आनी काळजाची आस्कार सुस्कां सांडून ह्या पुणशेताक आयल्यान तांची आशा अपेक्षा सुपोळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी बळ म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिढ्यान कश्टांच्या सर पिढ्यासांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिढ्याशिड्यांतले तांकां निवाळ म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या पूर्ण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आदार दिल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावची सर बरी कामां शेवटा पावय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. रव्या आमच्या जण एकल्याच्या कसकी गरजां पसत मागया. कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगलें आसा तांच्याय पसत आमी मागया. सर्गेच्या बोमगाळ बापा, तुजे तावन आदार आमकां येता आनी ह्या आदारा वरवीं आमच्या जिवितांत सर बरें जाता म्हणल्यार विश्वासान
तुजे समोर दवरलेली आमची जण एकल्याची मागणी तूं स्विकार कर आनी आमकां कितें आदार ह्या वखदाक गरज आसा तो आदार उदंड मापान दिवन आमच्या कश्टांतलें आमच्या बेजारायंतलें तूं मुक्त कर आनी आमच्या गरजां पाव म्हूण आमी मागता हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमेन. ईश्वरान सोदले देणे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे जेजूच्या काळजा सवे भेटयता काळीज मोजे. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्गेंच्या बापा तुजो एकलोच पोत मनीस जालो ती घडी आपल्यास आरंभाची बागी घडी म्हण तुजे पवित्र सभा वळखून घेता आनी हो दाबाची गुगूट संभ्रमण संतोषान तुका हो दिनवासनचो यज्ञ भेटयता तो तूं मायपासान मानून घे आनी आमकां मेळ्ळां तें जेजूचें जिवीत ह्या संभ्रमा वरवीं आमकां आनी हेरांय मनशांक दिसान दीस अदीक अर्थभरीत आनी फळादीक कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेतना सोडवंदार मनशा कुळाचो मनशा खातीर मनशा मोदें येवचो काळ भरलो तेदना तुज्या हुकुमान देवदूत सर्गार तावन देवलो आनी तुजे अगणित मोगाचे येवजणेचो मुरयेक ताणें संदेश हाडलो अखंड भावार्थान तिणें तो घेतलो आनी आपली लन्विकाय लीनपणे वळखून निष्कळंक अंकवारीन तुजे साकरणीन आपलो जबाब दिलो तेच बागेक घडये तिच्या निर्मळ कुसव्यांत पवित्र आत्म्याचे विचित्र पदवेन तुजो सासनीक पूत मनशा मध्ये मनीस कसो जियोंक लागलो अशी तुझे परचे केल्ली बसवणी पडली तुवें विश्वासीपणी आनी सगळ्या लोकांचे अत्रेक बागयले पुरतेपणी देखून ताचे स्वदेशी तामान आसता वयर सरगार तुका वाकाणता देवदूतांचो धळबार आनी तुजी किर्ती गावन उल्लासता सगळो संसार तशेंच आमचें कीर्तन पावो आतां तुझे मुखार पवित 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 कळपाराचो
सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका सर्गे तुका सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुका सर्वेस पौराचे नबी येता ताका सर्गे तुका जय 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 सर्गे तुका बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारो उतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्था सोगट परगटुया तुझे मरण आम्ही समरंता तुझे पुनः जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अखेपरी तुमचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांस आमच्या भाग्यवान बापा जेराल्ड इसाकलोब आमच्यो गोळी बाप आनी सगळ्या ह्या सिक्की वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव मर्यादाचे माये संगती सांजू जेतुचे प्रती भाग्यवान धर्मदूत आनी सर उकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगत हांव तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा
सरबंधनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें सुशी केलेलें प्रार्थन दीर्घवंत म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिनाका पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढतले आमचे काकुळत. देवाचे शेकलिये संसाराचे पाप काढतले आमचे काकुळत. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती निजावन सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. तुझ्या काळजात स्वागत करता. तुझ्या येण्याक राखण रावता. ये बेगी ये म्हूण लालयेन मागता. ये तूं सोम्या परता. ये म्हज्या काळजात स्वागत करता. तुझ्या येण्याक राखून रावता. ये बेगी ये म्हूण लालयेन मागता. ये तूं सोम्या परता. तुजे घरी येवन पावला. काळजा दारू गडून रावला. तुझे घरी येवन पावला. काळजा दारू गडून रावला. रास्तू करया बी डरा.
काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये लालेवन माता येतो सोम्या परता दर्शन तुझे घेऊ हवायला वाढ तुझे पोळे रावला दर्शन तुझे घेऊ हवायला वाढ तुझे पोळे रावला रास्तो कर्या बेडारा निवास कर मोजा घरा निवास कर मोजा घरा ये मोजा काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये लालेवन मागता येतो सोम्या परता ये मुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये लालेवन मागता येतो सोम्या परता प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा हांव वरेन आपल्या कुसव्यांत घेतलोलो तुजो पूत करो देव आनी करो मनीस म्हूण वळखूंक तुवें आमकां फावो केलाय हो भावार्थ सदांच सांबाळूंक आनी परगटूंक आमकां कृपा दी आनी ताच्या पुनर्जिवनपणाच्या सक्तेन ससणेक सुखाक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें मोगाचो स्वागत सुमार 350 चर्चे वर्सांची चरित्रा ह्या पुंतळाक आसा आनी तो वळतावन हजारो भक्तीक ह्या पुंतळाक आयल्यात आनी गेल्यात आनी सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाची भरपूर आशिर्वादां तांणी जोडल्यान आयच्या दिसा ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या तुमचे पसोती सांत आंतोन विनंती करून देवातान व्हड आदार तुमकां दिवन दी आनी जे इरादे तुमी घेवन ह्या पुंतळाक आयल्यात ते इरादे तो व्हड मापान सफळ करून दी म्हणून हांव मागतां म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्यान ती तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां आयच्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदानांत 6 बेटवणी केल्ले ह्या जाकासात मानादीक बाप सिरील मिरांदा कुमटा तावन ते हांगासर आयल्यात ह्या मिसाच्या 6 बलिदानांत वांटो घेवन आमच्या पसत भक्तिका पसत मागल्या तांचो उपकार भोवडटा फादर तुमकां देव बरें करूं ह्या पुणशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीचे नोवेनां आसात नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या पुणशतांत भक्तिकांक हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच व्हडांक कुटुंबांक वांजेल रजार आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्याने फोना मुखांतर सुरवेळेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा हप्त्यामध्ये कुटुंबा समेत पंगड जावन येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार
सुरवेरस कळयल्यार आमी जुक्ती मांडावळ घालता. ह्या पुणशतांत धार्मीक वस्तूंचें सुसज्जीत स्टॉल आसा. पवित्र उदक तेल दंप कांता बेतिन्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड इमाज्यो जेजूची सुवार्ता बूक बायबल वाती कॅलेंडर्स आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. खंयच्या धार्मीक वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत स्टॉलाक दयकन भेट दियात. मिसान दिवंक कोणाक आसांक जाल्यार दफ्तरांत मिसा आमी घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत. तांके प्रमाणे चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत तुमी आधार दिवयेत. ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवचें चिंताप आसा. ह्या योजना पैकी आमी पयलें हातीन धरलें योजन आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें योजन. येदोळूच जायतें काम पोंताक पावलेलें आसा आनीक जायतें काम हे दिशेन जावंक आसा. आमी हातीन धरलें वर्तें काकुळतीचें काम. ह्या कामा मुखांत्र निर्गतिकांतय कश्टजाल्यांतय क्रिस्ताकच पळोवन क्रिस्ताच्या सेवेक लागचें काम. ह्या कामाक तुमचो आधार दिवंक तुमकां आसा जाल्यार तुमचें दान कुशेचें ल्हान या व्हड तें दफ्तरांत तुमी दिवयेत. ह्या योजनाचो विवर आटापची मनावी पत्राय आमचे लागीं आसात ती तुमी घेवयेत विवर जोडयेत. ह्या हेर कोणायक ह्या दानीक दिवन तांचे तावनी दान ह्या योजना खातीर मेळ्ळा अशें तुमी तुमचें प्रयत्न करियेत. हे दिशेन तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी तुमचे पासत आमी निरंतरी मागता. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्यांचो उपकार भोवरता. वासाप वाचलेल्यांचो आनी मिसा वेळार हे रितीन कुमो केल्ल्यांचो हर एकल्याचो प्रमुख जावन आयच्या दिसा आनी हर एका मंगळार आमकां संगीत दिवंक येता. लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी असो उपकार भोवरता आनी तशेंच किर्तनां गावंक आनी गायनांत आमकां कुमो करता. रिना मेंडोन्सा तल्लूर इसोय उपकार भोवरता. फिलोमिना टिचर आनी रोजी हांचोय आनी बांदूर तावन आमचो भाव आसा ताचोय उपकार भोवरता. आमी सोमेस्तां मोगाळ भावन भयणीन उबी रावया. नोवेनांक आमी आयतीन जावया. नोवेनांचें गीत गावया. सांकळी तो फरमायता अंगल्या पांगल्या बेर्यांक पावता कितें सांडल्यार दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा घुसोवन धाडटा. पान नंबर 16 नोवेनाचें मागणें व्हडा विश्वासान आमी म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मौन सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांचे वसाची पिडा पयसरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडे सांबाळायके मेळटा. वो सांबाळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांचे संकले तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केपे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासन पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातेणी तुजे दबोवन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असऱ्या मारिफात तुजी मजत मागोवन ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता.
पयल्यान पयलें सांत आंतोनीचे विनवणेन देवाचे उपकार आमकां फावो जाल्ले ते आमच्या उगडासाक हाडया. आमची विनवणी केल्ल्या सांत आंतोनियोस उपकार आमी बावडया. ताची विनवणी आनी आमचे मागणे स्विकार करून आदार दिल्ल्या देवाक आमी अर्गां हो ग्लाब दिवया. काम मेळिल्ल्या खातीर, भुरग्याचे देणे फावो जाल्ल्या खातीर, सैरीक जावन बऱ्यान काजार जाल्ल्या खातीर, पिडा गूण जाल्ल्या खातीर, आर्थीक अडचणी पयस पावलेल्या खातीर, ह्या आनी आमकां फावो जाल्ल्या इतर उपकारांचो उगडास काडया. अर्गां दिवया, स्तुती गावया, हो ग्लाब करया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, हो ग्लाब तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. सांत आंतोन आमच्या पसत विनंती करता म्हणल्यार विश्वासान आनी ताची विनवणी घेवन देव आमी आशिल्लो आदार आमकां दिता म्हणल्यार बाबार्थान आमची प्रार्थना आतां सांत आंतोनीच्या पांयांतळी दवरया. भुरग्यांक बऱ्यान कितें अडखळी नासतना एकल्यान भुरग्याक बऱ्यान एकल्यान कितेंच अडखळ नासतना भुरग्याक प्रसूत जावंक, घराचें काम वेळार आखेर जावंक, इंटरव्यू यशस्वीन जावन बेगीनच ऑफर लेटर येवंक, कुटुंबांतल्या सगळ्यांक सर पिडेतावन वायटांतावन विज्ञानवारांतावन आनी अवघडांतावन रक्षण मेळोवंक, काम करच्या जाग्यार बरें वातावरण आसूंक, बरो सांबाळ मेळोवंक, कोंकणी गूण जावंक, सेकंड PUC आनी धावेचें फलितांश बरें येवंक आनी फुडार रुपीत करूंक साध्य जावंक, जाग्याक दोरो जावन जागो स्वाधीन उरोवंक, दुश्ट आनी वायट सक्तेतावन सुटका मेळोवंक, गर्भांचें साध्य जावंक, पांयांची दूख उणी जावन संपूर्ण गूण जावंक, कुटुंबांची बरी उदरगती जावंक, बरी सैरीक मेळोवंक, भगेवंत जिणी जियोवंक, पंत वाहनां फूट करूंक आनी अडखळींचेर जैत व्हरूंक आधार मेळोवंक, कॅन्सर आनी हेर पिडेतावन गूण जावंक, भुरग्यां मदें आसलो राग वचोन मोगान जियोवंक आनी एकामेका भुगसूंक, घरचे RTC समाज जावंक आनी घर बांदूंक जावंक, घर जागो बऱ्या मालाक विकून वचोंक, फाल्यां आसची जाग्याची केज बऱ्यान इत्यर्थ जावन आस्त विकूंक जावंक, भाड्याक रावल्ल्यान घर सोडून दिवंक आनी बाकी आसलें भाडें पाटीन दिवंक, कोर्टांतली केज इत्यर्थ जावन घोवा बायलेन एक जावन उरोवंक रावोवंक, जाग्याचेर विनियोग केल्ले पयशे पाटी मेळोवंक, शॉपांत बरें बिझनस येवंक, आमचे समर्थक पाटी येवंक आनी भुरग्यांक कुमगार मेळाशें करूंक, ITI पास जावन बरें काम मेळोवंक, भांगर सगळें पाटी मेळोवंक, बरें काम मेळोवंक, बरी सैरीक मेळोवंक, भुरग्यांक शिकिल्लें उगडासांत उरोवंक आनी परिक्षेन बरें करून बरोवंक, पयलें काम करनासल्या ऑफिसांत तावन बऱ्यान सोडून दिवंक, रिलीव लेटर मेळोवंक, कारखान्यांत सांबाळ सोडोवंक, आमाल पियोने सोडून सोडोवंक, कॅनडांत शिकप करच्या एकल्याक बरें काम मेळोवंक, पायल्स आनी शुगर बरें जावंक, घराक आनी जाग्याक वाट उक्ती जावंक, परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी भद्रती मेळोवंक, परगांवांत आसलेल्यांक बरो सांबाळ मेळोवंक, भुरग्यांचे देणे मेळोवंक, कॅनडांत बरें जिवीत फावो जावंक, जाग्याचे समस्या इत्यर्थ जावंक, रेकॉर्ड्स मेळोवंक, 5 फावटी पांयांचें ऑपरेशन जावनी बरेंपण नतल्या एकल्याक भलायकी मेळोवंक, काजारचें कार्य बऱ्यान जावंक, व्यापार बरो जावंक, कुटुंबांत शांत समाधान रास करूंक, अणकिटीचें अल्सर गूण जावंक, काजार जावंक मतीक उजवाड मेळोवंक, स्ट्रोक सारको जावन चलोवंक जावंक, बँक काम परमनंट जावंक, कुटुंबांतलें कार्य बऱ्यान जावंक, रीण फारीक करूंक बरी वाट मेळोवंक, भुरग्यांक एक बरो याजाक जावंक, आवय बापायन आनी भुरग्यांनी एक जावंक, आर्थीक समस्ये परिहार जावंक, आमाल पियेवण्यांतावन सुटका मेळोवंक, नी जॉयंट पेन आनी थायरॉयड समज जावंक, कामांचेर बेसांवां पडोवंक,
भायर पडली मुदी मेळोवंक दोगा हिंदू भावांनी दिवंक आसचे पयशे बेगीन सपाटेन दिवंक चिंतलें काम बेगीन जावंक इतलांत आयिल्ल्यो दुसऱ्यो वायट वाली नाश जावंक ह्या गरजांक आमचे गरजो आमी मेळोवया आमचे इरादे आमी मेळोवया आनी मागया सांत आंतोनीचो आदार मागून हे आमचे मागणे आमी फुडें व्हरया ह्यो आमचे सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर्व कश्टांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिडेशिडेंत आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा तूं एकलोस विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगळाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर मागणें सोम्यांचे नांवे आमचो आधार सोम्या दयनायक आमचे मागणें आनी म्हजी बोट तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं प्रार्थुया आमची पिडा कितें आसा जाल्यार ती गूण जावच्याक आमी मागया घरांत सैऱ्या मदें आस्पत्रेन चिकित्सा घेवन आसच्या पिडेस्तां पासत आमी मागया आनी चड करून खंयच्याय पिडेंत आमी पडना अशें आमकां सदांच राखून आनी सांबाळून व्हर म्हण आमी मागया पिडेस्त भुरग्यां पासत ऑटिझम तसल्या पिडे वरवीं कश्टांच्या भुरग्यां पासत आमी मागया सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासंतले तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर तुजे अगणित काकूळ तुजेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पद्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळे दादोसकाय तांची जावन दी अशें शांती जोडुली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकवण्यान देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुमे जेजू क्रिस्त तुमचें सवें रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आमेन रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया आनी सर्व पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काळ रावो आमेन आमी सेवपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गींच्या बोमगाळ बापा आमच्या आत्मीक पोषण तुज्या उतरा मुखांत आनी चडकन तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या मासा मुखांत तुवें आमकां दिलाय ह्या पासून तुका आमी दिन वाचतना आमच्या भलायकेची तूं जतन करून घेताय आनी ह्या खातीर आमकां वेळा वेळाक तुज्या उदारपणान खाण मेळा अशें करताय सबार भक्तिकांच्या उदार मना वरवीं आयच्या दिसा ह्या नोवेनाच्या दिसा हें जेवण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता हें जेवण दिवंक आदार दिल्ल्या सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल ज्या आशेन जें जेवण दिलां तें तांकां लाभाशें कर ज्या उपकारां खातीर हें जेवण दिलां तांकां तसले सबार उपकार तांच्या जिवितांत व्हड मापान कर व्हडा विश्वासान सेवच्या आमचेरय तुजीं बेसावां पडोवन दी आमकांय तुजे उपकार फावो कर आनी चडकन हें जेवण आमकां भलायकी दिवचें आमची पिडा पयस करचें आनी आमकां सदांच तुजें तें एकवटून दवरचें जेवण जावन तूं तें आशिर्वादीत कर म्हूण आमी मागता
हे मागणं आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेजूच्या नांवान आमेन. संतांतून भक्ता पात्र मोगाळा गरजेवंता थंय तुझी वर्ती दया देवा लागीं आमच्या गरजा विनवणी करताय बापा खुशेकाय जावता घाला वयताय भक्ता सांगता तुमी पाव आमच्या गरजांनी आमच्या गरजांनी आयक दयेनी मागणी कर बापा विनवणी मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां जेसूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान करसाचे करवे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. हे वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस मन परगट केला. आमच्या दिवसेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दिवसीची काथेद्रल मिलार मायाचे पिर्गस कल्याणपुरू. दुसरें सान लॉरेसाची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलांकानी मायाचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाळाई हांगासर येवन मागणें भेटोवयेत मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरियेकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पापसेबाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय आनी तोवड्या प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मीक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगडायलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे तें मदें बंद पडलें. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जे कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली हें मतीन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया.